लायटीचो प्रॉब्लेम जो 45 days लायट ना आसले एक्चुअली हे कितें तुमची कानार गजाल पडली काय तुमी खंय तरी रावले ना हो विषय जो आसा तो कावरेपिल्ला पंचायतींतले केपें तालुक्यांतली कावरेपिल्ला ही पंचायत आनी अत्यंत दुर्गम भागांत कर्ला ह्या गांवांत भितर हो एक ल्हानसो वाड आसा. वाड म्हणजे फक्त एक 2-3 घरां नव्यानच घाल्ले आसात. कर्ला हो गांव सोडून साधारण 1.5 किलोमीटर अंतराचेर ही 3 घरां आसात. म्हणजे 2010-11 साधारण 2014-15 ताणें ती घर बांदली आणि ते घर बांद तेन्ना ते मिलकडेन आयले. गांवांतल्या लोकांनी तांकां अपोज केलो आणि ताच्या नंतर हांवें मध्यस्थी केली आणि तातूंतल्यान तांकां ती घर बांदपाक दिली. घर तांचें गांवांत भितर आसा पूण हे नव्यान जे जालें ते घर तांणी साधारण 1.5 किलोमीटर पयस गांवांतल्यान रानां भितर ज्या जाग्यार तांचें शेत आसा थंय केलें. तेन्ना तांकां लायट जाय पडली ती हांवें ताबडतोब तांकां लायट घालून दिली. ताचे पयलीं खरें सांगपाचें म्हणलें जर जाय जाल्यार ताणें ती इल्लिगली टॅप करून व्हेल्ली. म्हाका ते लायनमॅन आयले आनी ते म्हणपाक ऑफेन्स रजिस्टर करता. हांवें म्हणलें ऑफेन्स न्ही, तांकां चुकून ती कोणी व्हेल्ली आसत जर जायत. हांवें इमिडिएटली केबल हाडलो स्वताच्या पयशांनी आनी तो केबल घालो आनी तो केबल घालतकच तांकां लायटय दिली, सर्व्हिस वायरीचेर लायट दिली आनी अंदाज असो आशिल्लो की ती प्रॉपर्टी आपल्यालेच म्हणपाक लागली. हांवें म्हणलें तांकां पयशे भरात, हांव रोखडोच तुमकां खामी घालपाक येतलें. ताणें पयशे भरतकच इमिडिएटली हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगलें आनी थंय क्लिनिंग करपाक ड्रायव्ह घेतलो. थंय वता तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयलें आनी तांणी आडायलें की फॉरेस्ट एरियेंतल्यान लायन व्हरपाक मेळना. ताच्या नंतर कांतावेळी म्हणून तो एकटो आयलो, ताणें आडायली. गांवचे लोक आयले, त्याच्या गांवची कॉमन प्रॉपर्टी म्हणपाक लागले की हातूंतल्यान व्हरपाक येना. म्हणजे जी पॅसेज आसा 1 किलोमीटर त्या हातूंत भितर 2-3 ओनर आसा. एक फॉरेस्ट, एक गांवची कॉमन प्रॉपर्टी, तिसरे आसात आनी एकटो कोण प्रायव्हेट ओनर. हे तिगांनी येवन ती आडायली. मागीर तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांकां सांगलें की तुमी खामी जर व्हरून दिता आमी लायन घालता, खामी घालता, कारण आमकां झगड्यान पडचें पडटा. सो हें सगळें जालें तें थंयच उरलें आनी एनओसी केन्नाय हाडली ना आनी परत फॉलो अपय केलो ना. आता ती सर्व्हिस केबलाचेर वता. आता हांव जेन्ना पळय 8 दीस पयलीं म्हणजे साधारण 40 कार्यकर्ते ह्या गांवांत भितर गेल्या. हांव नॉर्मली असो ट्राय काडटा, आमचे सगळे कार्यकर्ते म्हणजे ओएसटी म्हणजे पीएस आसात तांकां घेवन त्या गांवांत भितर जेवण करता. जाणे करून अशे दुर्गम भाग, डोंगराचेर भाग आसा तेन्ना असो 1 म्हयन्यांतल्यान एक कार्यक्रम जाता. तो पयरच म्हणजे हे इन्सिडंट जावचे पयलीं गेले ते आयताराक हांवें थंय हें दवरिल्लें, विजीट दवरली, ट्रॅक दवरलो. म्हणजे सकयल्यान आमकां वयर चडपाक 1.5 वर लागता. आमी 1.5 वर चलत गेल्या. थंय लोकां कडेन वार्तालाप केलो, तांची समस्या पळयल्यो. तेन्ना हो विशय आयलोच ना. ताचे नंतर कोण तरी गौरीश सतरकर म्हणून रिपोर्टर थंय वता, तांकां घेता, वयर वता, तांकां स्क्रिप्ट बरोवन दिता कितें करपाचें तें आनी ताच्या नंतर ते सांगतात ताका की 45 दीस जाले आनी पावस पडपाक लागला म्हणटात. लायट येता वता, ही लायट येता वता ती आमच्या सेक्रेटरीएटाक येता वता. अशें न्ही की कंप्लीट काळोख जावन जशें पळय पेपराचेर आयिल्लें आसा की प्रशासन खंय गेलें आनी ते हेराल्डाच्या फ्रंट पेजीचेर येता. खूब दुखद. त्या भागांत भितर आमदार मंत्री आसात, ताची एक तुमी परत खंयचे प्रेस आसा तांणी परत एक फावट घेवपाक जाय म्हजो व्यू पॉयंट कितें आसा, थंयचो सरपंच आसतलो किंवा कितें तरी करपाचें. विचार नासतना ती पेपरार घाली. परत ती पेपरार येतकच विधानसभा अधिवेशन चलता, फ्रंट पेजीवेलो न्यूज विजय सरदेसाय आमदार फातोर्डेचे ताणें तो घालो. ताणें विचारलें ना की कितें म्हणून आनी व्हडलो की दुसऱ्याच फावटी आमचो मिनिस्टर, पॉवर मिनिस्टर तो उठलो आनी तो म्हणपाक आपल्याक खबर आसा 45 दीस लायट ना ती आनी आपूण सस्पेंड करतो. म्हाका कळना की मिनिस्टर पसून तो 45 दीस म्हाका विचारले बगर सांगप हें बरोबर न्ही. म्हाका खबर आहा न्ही ही म्हजी पंचायत, ज्या पंचायतीन भितर 1992 हांव पंच जाल्लो, ह्या लोकांचे उदकाचे म्हणा, रस्त्याचे म्हणा किंवा तांकां लायट दिवपाची सगळे म्हजे कारकिर्दीन भितर गेले ते 20-22 वर्सांक जाल्ले आसा. हांव 32 वर्सां पयलीं त्या गांवचो पंच आसा. म्हणजे आयज ते ह्या गांवांत भितर आमी काजूरच्यान भितर सरतात, ते काजूर आनी वयर पावपाक, कल्ला पावपाक 6 कोटीचो रस्तो, जे पॉप्युलेशन आसा 100च्यानी कमी, 6 कोटीचो रस्तो घेतिल्लो आसा. ताचे नंतर परत काजूगट्टो म्हणटा गांव आसा, थंय 8 कोटीचो रस्तो घेतिल्लो आसा. ताचे नंतर 10 कोटी सुमार आमी लँड एक्विजिशनाक घाल्ले आसा प्रॉपर्टी. ह्या एका 140 लोकसंख्येच्या गांवा खातीर
सरकारान आयज साधारण ते म्हाका दिसता की 22-25 कोटी मोडल्या आणि अशें आसतना आमी ह्या भागान लायट कित्याक वास्तवीक हे जे गांव आसा ताचे परस 1.5 किलोमिटराचे अंतराचेर रानान भितर शेतांत तांणी घर बांदलें आसा. ओरिजिनल घर गांवान आसा. आणि आता ते पळय रिपोर्ट्स काडले जर जाय जाल्यार पंचायतीचे सरपंच बी येवन सांगतात की ताणें बोगस जो गांवान भितर घर आशिल्लो तो 1.5 किलोमिटराचेर त्या गांवांत घराक आसात नंबर तोच नंबर दाखोवन तांणी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनाक अप्लाय केलें. सर्व्हिस वायरीचेर गेले ती इतली वर्सां तांणी हें घेतली. घर बांदता आसतना बेकायदेशीर बांदलें. आनी अशा परिस्थितीन भितर सगळ्यांत पयलीं रिपोर्ट विधानसभेन येता हें खूब दुखद आसा. ज्या गांवच्या लोकां खातीर रात दीस आमी काम करतात. म्हयन्यांतल्यान एक फावटी हांव थंय वतां. कोण गेलो ना अजून पर्यंत. म्हाका दिसता की बाकीचे आमदार आसा ते 5 वर्सांनी एक फावटी पावल्यार बरें आहा. आयताराक 8 दीस पयलीं हांव गेलां. बरोबर 8 दीस पयलीं हांव त्या गांवांत वचून मिटींग घेतल्या गांवकाऱ्यांची. अशा परिस्थिती भितर अशें येवपाक पता पडना. एनिवे हांव त्या विलेजर्सांक हांव मदत करतलोच खंय कितें फॉरेस्टा कडेन कितें आसा. कारण फॉरेस्ट आसा ते कोणाक आपल्याल्या फॉरेस्टांतल्यान रान कट करून इलेक्ट्रिसिटी व्हरपाक दिना हो म्हजो अनुभव आसा आनी हांवें प्रयत्नय केल्ले आसात. पूण दुर्दैवान गांवकरी सांगता एक आनी आमचे हेराल्ड हो जो पळय रिपोर्टर आसा तो आमची इमेज डिफेम करपा खातीर आयज प्रत्येकाच्या घरा कडेन गेल्लो आसा म्हणून वायट दिसता. MP 63 वर्सांनी येयलो अशें म्हणटात. हांवें आयकलां नरेंद्र सावरकर बी येयल्लो म्हणी पूण ती म्हणटा सांगताना क्रिएट एश करून मेळटा 63 कितें तुमकां कितें एक स्टंट करपाचें म्हणून ताका लिमिट्स आसतात. ह्या गांवांत भितर म्हयन्याक एक फावटी हांव वचपी मनीस. MP आमचो सावयकर आशिल्लो पळय न्ही 5 वर्सां तो आमचो खासदारय आशिल्लो. फक्त 5 वर्सांक न्हय म्हणजे ह्या 5 वर्सां भितर किमान 5-6 फावटी सावयकर थंय गेला. गांवकऱ्यां बरोबर गेल्या नंतर आमी तांच्या घरा कडेन जेवणय करतात कॉमनली. आनी हो कार्यक्रम आमी जायत आसात. ह्या गांवांत भितर जे कितें प्रकार पयलीं घडटाले ते सगळे बंद करपाक म्हणजे एक खूब मोठें ब्रॅकेट आशिल्लें हातूंत भितर. हांव तुमकां सगळ्यांत डिटेलिंगां वचना आयज तें ना. कन्वर्शनाचे प्रयत्न जाल्ले थंय. त्या वेळारय सावयकर आयलो थंय. आमी उबी रावले कळ्ळें न्ही. म्हणून आयज तो प्रकार ना. आमकां खबर आसा की ह्या गांवा खातीर तांची अस्मिताय जपणुके खातीर आमी जे कार्य केल्लें आसा. कोण तरी म्हणटा की हातूंत भितर फर्स्ट काँग्रेसीचोय ताणें म्हणलें जर जाय काँग्रेसीचो एखादो फर्स्ट म्हणपाक गेलो जर जाय सारदीन गेल्लो त्या गांवांत भितर. अशें ना की फर्स्ट आयलो म्हणून. खंयचीय गोश्ट आसा ती सामकी संशोधन केल्ल्या भशेन म्हणजे जशें कोलंबस अमेरिकेन वचून अमेरिका हें हाडली वास्को ड गामा गोंयांत आयलो आनी ताणें गोंयाची निर्मिती केली अशे आशयाचे विशय आयज खासदार घेवन बसतात. हें बरोबर न्ही की खंयचोय विशय नाका ती वचून करपाचो. काल एक विशय जाला परत फ्रंट पेजीचेर येता एक भागीरथी ती गांवांत भितर. अरे पयर आमी तांच्या घरा कडेन भागीरथीच्या बरोबर जेवण घेतलां आयताराक कळ्ळें न्ही. बोमो गांवकर भागीरथी गांवकर ती जाणटी बायल आसा. आतां कितें आसा थोडेशे कायदे आसात. आमकां दिसता तें की ती जाणटी बायल आसा तिची घरा कडेन पयशे पावोवपाचे आमचें मत आसा तिची घरा कडेन. पूण जेन्ना आमी बँकेन पळयलें न्ही की कोणी कोणाची ऑथॉरिटी घेता आनी ते पयशे तांचे कडेन पावता काय ना. आमी कितें तरी डिझायन करतले हातूंत भितर पूण ताका ब्लेम करप कित्याक. दाबोली भागांत भितर अश्यो बायलां ना. दाबोली भागांत भितर डेस्टिट्यूट ना. इतले पयस येवन फ्रंट पेजीचेर हेराल्डाचे रिपोर्ट हाडपा सारकें म्हणजे खंय तरी हायप करप की आमी खंय खंय पावता तें पळया म्हणून. ज्या लोकांक गरज आसा थंय पयर एक उदक व्हांवून गेलें काजूकट्टो म्हणटा त्या गांवांत भितर. ह्याच गांवांच्या दुसरी जी पहाडी आसा हे जे आसा न्ही पहाडीचेर आसात गांव. अजून पर्यंत ही रस्त्याचे ना. एक व्हाळांतल्यान एक रस्तो कच्चा रस्तो आसा तो व्हांवून गेलो. एका दिसा भितर 2-3 मशिनां व्हडलीं पोकलीन हाडून आमी हो रस्तो परत त्या गांवच्या लोकां खातीर करून दिलो. 2 दीस भितर परत एक फावटी तात्पुरती पायपां बी घालून गेलो आनी आतां पूर्ण आमी रस्तो करतात. 3 तासां मदीं रस्तो व्हांवून गेल्या नंतर 3 तासां मदीं एक सायडीन भुरगे उरले स्कुलाक गेल्ले ते भुरगे दुसरे कडेन उरले. आमी 3 तासां मदीं त्या रातचे तांकां ही सगळी सुविधा हांव प्रत्यक्ष केलो. 2 वर्सां पयलीं ह्या गांवांत भितर 24 खांबे जे गेल्ले पळय न्ही झाडां म्हणून
जे सायक्लोन आयले त्या सायक्लोना भितर संपूर्ण लायन काजराच्यान कर्ला गेल्ली. 3 दीस ह्या गांवांत भितर हांवें हॉल्ट केलो. सगळे लायनमॅन आनी गांवकऱ्यांक आनी सगळे व्हॉलंटियर्स घेवन हे 24 खांबे हांवें स्वताच्या खर्चान त्या वेळार पसून ट्रॅक्टर हाडून ते सगळे वयर व्हरून उबी केले आनी तांकां लायन दिली आनी सांगले की लायट आयले बगर हांव म्हज्या घरा कडेन वचपाना, ह्या लोकांक उजवाड दिले बगर हांव वचपाना. आनी 3 दिसां भितर 24 खांबे घालून घेतले. केन्ना तरी 5 मिनटां खातीर थंय वचप, फोटोग्राफी करप आनी ताच्या नंतर न्यूजपेपराच्या फ्रंट पेजीचेर हाडप ही कर्तुत्वां आमी केन्नाय करना. आमचें काम करता तें आमी ग्राउंड लेवलाचेर करता.